सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो, सामर्था परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. मार्कासो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 7 वळी 1 ते 8 आणि उपरांत 14 ते 23 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 7 verses 1 to 8, 14 to 23. पुर्वजांच्यो रिवाज्यो. एक फावटी जेरुसलेमांतावन आयिल्ल्या फारिजेवांचो पंगड आनी शास्त्रां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तोवर ताच्या शिसां मदले थोडे बश्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें. फारिजेव आनी जुदेव सक्कडी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजां प्रमाणे परत्यान परत्यान हात धुल्या शिवाय जेविनात. पेंटेसालाक वचून आयिल्ल्या उपरांत नाल्या खरीत ते जेविनात. आनी ते पाळतात तसल्यो हेर साबार रिवाज ज्यो आसात. कोपां, मडक्यो आनी काश्याचीं आयदनां धुवचीं. तशें जाल्ल्यान फारिजेवांनी आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केलें, तुजे शिस पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो, कापाट्यानो, सहज तें इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशयान प्रवाद करून म्हणलें, ही पर्ज आपल्या वंठांनी मात्र म्हाका वगळाप दिता, तरी तांचें काळीज म्हजें थावन जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. खरी शिकोवण म्हणून सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिलो उपादेश तुमी सोड सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. उपरांत मुंदारून तो म्हणालो, परत्यान एक फावटी जम्याक लागीं आपोवन जेजू सांगी लागलो, आयका तुमी समेस्त आनी हांव सांगता तें समजून घेया. भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर वेता तें मनशाक मेळयता. जम्याक सोण तो घरा गेल्या उपरांत ताचे शीस येवन ते ओपारीचो अर्थ विचारी लागले. तो जेजून तांकां सांगलें, तुमी हेरां बरी समजून येनातलें कितें? भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें सगळें ताका केदींच मेळोंक शकना. हें तुमकां समजना गाय? कित्याक जें कितें भितर वेता तें ताच्या काळजांत प्रवेश जायना, बगार पोटाक वेता आनी उपरांत भायर चलता. अशें सर खाना शुद्ध म्हणून ताणें पसारलें. आनी मुंदारून तो म्हणालो, पूण मनशाचे भितर तावन कितें भायर येता तें मनशाक मेळयता. भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरता तें हें: खोट्यो आलोचन्यो, प्रद्वार, अनैतीक संबंद, चोरी, खूण, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कापाटीपण, बासकळपण, मोसोर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. ही सर वायटां मनशाचे भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. देवाचें उतर हें, वखणी तुका क्रिस्ता. देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोड सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. त्यो एका काळार रिवाज्यो पाळून आसले आमी देवाचे उतार जाणां जावन आज त्यो रिवाज्यो सांडून देवाच्या उतरां प्रमाणे जिवंक हांगासर आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, आमी रस्त्यार पयन करता, ह्या आमच्यो गाडयो चलयता. रस्त्यार थोडी नियम आसात, पाळी ना जाल्यार कितें जाता? पाळी ना जाल्यार कितें जाता? अवघडां घडटात, एक्सिडेंटां जातात. वय मू म्हाका खुशी आसल्या प्रमाणे हांव येता म्हणून गेल्यार कोणा कोणाचे जीव येतात, वय की न्ही? तशें सकले येतालो बायकार, वेता वेतान थंय सिग्नल पडलां जाल्यार म्हजी खुशी, म्हाका बेगीन वचूंक आसा, सिदा गेलोच मुखार, सिग्नल क्रॉस कर. मुखार येताना पुलिसान धरलें ताका. खंय रे? खंय धांवताय तुज्या बापाय घर? पळोवन सिग्नल पळयलें, मागीर कित्याक सिग्नल क्रॉस केलें? तुका पळोवंक ना. सिग्नल पळयलां तुका. साबार पुटेशन्स करता आमी. देवाचे उपादेश पाळच्या विशयांत अशेंच करता.
आयल्या वर्स एक व्हिडिओ हांवें पळयल्लो आमच्या बेंगलोरान जाल्लें घडीत नवेंच वॉल्वो बस आनी बरो तरणाटो ड्रायव्हर आनी त्या हातूंत TV 9 परत्यान दाखयला चड ट्रॅफिक म्हळ्यार हें ना रोड फ्री ना ट्रॅफिक भरल्या आनी वचून आपटयलें पयलें 2 स्कुटरांक ताजे उपरांत 2 कारांक आनी उपरांत मुखार आसल्या कारांक पुराय आपटोन तांकां पोंदा घाले मागीर परत्यान दाखयतात आनी ब्रेक दमच्या बदला क्लच एक्सिलेटर दमला ब्रेक घालच्या बदलाक एक्सिलेटरार पांय दवरला आनी वचून सगळ्यांक आपटून पोंदा घाला त्या वरी तांची पुराय वाहनां जखम जाल्यात कित्याक आसा ब्रेक कित्याक आसा क्लच कित्याक आसा एक्सिलरेटर ड्रायव्हिंग करतल्यांक कळीत आसा वय मू आतां ऑटोमॅटीक आयलां हो क्लच ना ऑप्शन इंजिन क्लच बदलयता न्ही गियर बदलता पूण ब्रेक आसा की ना एक्सिलरेटर आसा की ना कित्याक आसा केदाळ आमी वेगान वसाचे केदाळ आमी निदान म्हळ्यार सवकासान वसाचें म्हणून वय की न्ही देखून तो कन्नडांत एक बरयल्लें आसा निदानवे प्रधाना म्हणून निदानवे प्रधाना म्हणून म्हळ्यार स्लो एंड स्टेडी विन द कासवाच्यांनी संशयाची काणी गुत्तू ना तुमकां वता मू निदानवे प्रधान म्हळ्यार समजता मू कोण जिखलो आपूण धांवूंक शकता म्हूण धांवलो फाटीं पळयलें कासव आनी लो 4 पांयांनी येवनूच आसा वो थंय पावतना न्ही दीस बुडटा म्हणून संवसो कितें करता न्हिदता आनी वचून कोण पावता आमी सबार फुडें न्हिदून पडिल्ल्या देखून आमच्या जिवितांत आमी सोलवल्या कोण पळय सावकासायन शिस्त पाळून रिती रिवाजोनी कितें नियमां पाळून गेला कासवा बरी तो वचून पोंताक पावला जैताक पावला देखून दास हेच्या पयल्या वाचपान आमकां आयको मेळटा द्वितीय नियमांत अवस्वर 4 आनी वळी 1 to 8 आयकोवया वयर कितें बरयलां बुक ऑफ डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 verses 1 to 8 कायदो पाळूंक आपोवणे देखून तुका आनी म्हाका आमकां एक आपोवणें दिलां कायदे पाळूंक मनशान केल्ले कायदे न्ही भाव भयण मागीर आमकां आयको मेळटलें देवान तुका आनी म्हाका रचले मात्र न्ही देवान आदांक आनी एवेक रचले मात्र न्ही रचून तांकां एक कायदोय दिलो मू स रुखांचें फळां तुमी पूण एका रुखाचें फळ तुमी कितें करयेत आनी कितें करूंक इतलेंच उपादेशांत इतलेंच आसा कितें करयेत कितें करूंक नजो ह्यो 2 संगती मात्र आनी जेन्ना आमी कितें करूंक नजो तें करता आमी उपादेश मोडटा आनी कितें आमी करूंक आसा तें केल्ल्या वेळार आमी उपादेश पाळटा देखून हांगा कितें उपादेश मोडूंक न्ही कायदो पाळूंक आपोवणे ओता तुजें हांव पाळटलो ओता तुजें हांव मानतलो ओता तुजें हांव पाळटलो ओता तुजें हांव मानतलो आपल्या परजेक इस्रायल परजेक देवान दिले कायदे उपादेश पाळूंक देव उलो दिता कितें म्हणून आनी आतां हे इस्रायेला तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आस दिता ते कायदे आनी नियम आयका कित्या खातीर आयका कित्या खातीर हे कायदे तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर बसयल्ल्या गांवाक तुमी स्वाधीन करचे तो गांव तुमी स्वाधीन करचे खातीर जिवंत आसचे खातीर आनी देवान बसयल्लो तो गांव तुमी स्वाधीन करचे खातीर आज हांव तुमकां दिता ते कायदे आनी नियम आयका आनी ते पाळा आयका आनी आयको सकड आयकतात देवाच्यो तर आमी आयकना गे कदळटा आमी आयकता कितल्यो शिकोवणी आमी आयकता पाळटा गे म्हळ्यार सवाल आयकूंक बरें जाता भाव भयणी न्ही हाजे पयलीं सांगूं ना गे आमी अशें आयकता गी स्त्रियो ह्या कानांत ती ह्या कानांत ती दोनी कानांत आयकतात वय मू
आनी खंयच्यान सोडटात? हां ताणें बरें सांगलें, मालगडो मनीस ताका कळीत आसा न्ही. दादले एका कानान मात आयकतात आनी एका कानान भुरगीं कान सोडून दोळे सोडून तोंड सोडून आयकतात. खंयच्यान सोडटात? वयल्यान पोंदल्यान सगळ्यान सोडटात. तुमी हांगा सांग, तुमी आयकल्यार पावना, आयका आणि ते पाळा. पाळा. आयकतो बापाक, आयकताच्या पुता, ऐका तुम्ही देवा बापा, सर्गीत तो उलयला. आयकतो बापा, आयकताच्या पुता, ऐका तुम्ही देवा बापा, सर्गीत तो उलयला. ऐका आनी पाळा. जे कितें हांव तुमकां फरमायता ते तुमी ताका कांयच सडीत मेळयनासता वा कांयच उणें करिनासता पाळूंक जाय. आतां आमच्या संविधानांत कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स म्हणटा आमी. अमेंडमेंट्स म्हळ्यार कितें जाता? कायदे केल्यात क्रमेन कितें काय बदलितात. ताका थोडे कुडसितात, या थोड्यान थंय जावन आतां रयता विशयान ते कायदे काडले, 3 काडले वयमू. रयताची चाळावाळी जाली, तांणी कितें केलें मागीर ते 3 कायदे काडले वयमू. आयले वारी पार्लिमेंटांत 2-3 कायदे तांणी मुखार हाडले, पूण ते पास जावन फाटीं काडले. पूण देवाचे कायदे तशे न्ही. देव कितें म्हणटा? ह्या कायद्यांक, ह्या म्हज्या उपादेशांक कांयच सडीत मेळयनासता, सोडीत मेळयनासता वा कांयच उणें करिनासता, ह्यातांतलें कांय उणें करिनासतना पाळूंक जाय. पाळूंक जाय. कशें आसा तशें पाळूंक जाय. आमी वाचता मागीर फाटीं येता सर उगडापणाच्या बुकांत वचो 22:18 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 12 and verse 18. निमाणे जुआंव की दर्शनांत ती तेंच सांगलां. कितें सांगलां? एका रेवलेशन 22 verse 18. आणि आता या पुस्तकांतली प्रवाद उतरां, ह्या पुस्तकांतली प्रवादी उतरां आयकतल्या हर एकल्या, आयकतल्या हर एकल्यान हांव सत्राय सांगता. हांव एक सत्र हांव सांगता. कसली सत्र आहे ती? कोणी या उतरांक सडीत उतरां मेळयत जाल्यार, तुमचे कायदे कानून हांतू मेळय नाकात, सडीत मेळयत जाल्यार देव ताचेर या पुस्तकांत वर्णिल्ली करगां धाडटलो. कोणी आनी एक्स्ट्रा तांचे कायदे आनी देवान दिल्ले सोडून आनी तांचे कितें आसलें तांतू कुडसीत जाल्यार कितें खरगांव बरल्यान ती खरगांव तांचेर धाडटलो. कोणी या प्रवाद पुस्तकांतली खंयचीय उतरां कान सोडीत ह्या जाल्यार, दोनींक आंतली ही गरज ना, हें गरज ना, हें पयलेंचें पोरनो सल्लो. देवी पोरनो जाला, ताचो सल्लोय पोरनो जाला म्हण कोणी ह्या पुस्तकांतली खाण सोडटी जाल्यार देव ताचे या पुस्तकांत वर्णिल्ल्या जिविताच्या रुखान आनी पवित्र शहरान भागीदारपण काण सोडटलो. जर तर थोडें कितें आसा तें म्हाका न्हय. वेळ बदलला, काल बदलला, समाज बदलल्या, परिस्थिती बदलल्या, संस्कृती बदलल्या, देश बदलला, सगळें बदलला. देखून म्हाका जाय जाल्यार देवाचे उतार बदलताय. देवाचे उतार बदलताय. मार्क चॅप्टर 13 verse 31 कितें म्हणटा? भूमी आकाश सरतली, सूर्य चंद्र धरणीर पडटलो, पण देवाचे उतार सरचे ना. आयका, अंतराळ आनी भूमी सरतली, अंतराळ सरतलो, भूमी सरतली, पण म्हजी उतरां केदींच सरची. देवाचे उतार आदी तावन आसा, सदां काळ आसा, जेजू दिता जिविता जर. सतमन भावा, सतमन बाये, उतार आयकून हांसून जिये. आदी तावन आसा, सदां काळ आसा, जेजू दिता जिविता जर. सतमन भावा, सतमन बाये, उतार आयकून हांस. वडल ब्रेकफास्ट करतना जिजस म्हणालो, युरोपान सगळें गेलां, इगोर्ज्यो विकल्यात, लोकांनी देवाक सांडलां, कोणूच आतां देवाक वळखना, ह्या पातयेना. इगोर्ज्यो सगळ्यो मुस्लिमांनी घेवन मस्जिद्यो केल्यात आनी आमचो क्रिस्तांव लोक आ देवाक विसरला. आज भाव भयणी हें सत. देवाक विसरला मात्र न्ही. तुमी पळया, आंगात तरिल्ली भक्त आसा, भावार्थ आसा, शिस्त आसा, देवाचे उतार पाळिल्ले आसा, देवाचे उपादेश देवा भिरांतीन हांगा पाळिल्ले आसात. परगांवांत नात, विदेशांत नात, तें फ्री लायफ जालां, पूण लोकांक भिरांत ना. देखून विज्ञान वरांय वाडल्यांत चडल्यांत. सर ताचे मारेकार पिडा वाडल्या आनी सडल्या.
ही कित्याक आयल्या ती खरगां कित्याक आयल्या ते शिराप कित्याक पडल्यात हाज्या पयलीं तुमकां आमी देवाचें उतार काण दिवन सांगलां. खाली एक वाचून काड मागीर परत्यान येवया आमी थंयसर. द्वितीय नियम आवस्वर 28 आनी वळ 15 कितें म्हणटा का. द्वितीय नियम आवस्वर 28 आनी वळ 15. जर तर हे कायदे देवाचें उतर आमी पाळिना कितें बरोवन घालां तें ऐका. बुक ऑफ डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 15. पूण तूं सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर आयकनाय जाल्यार सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर आयकना जाशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता आनी हांव तुका दिता ते उपादेश आनी नियम पाळूंक ती नियमां पाळूंक सत्राय घेनाय जाल्यार हे सर्व शिराप तुजेर पडटले. देवाचे उतार पाळी नातल्यार हे शिराप तुजेर पडटले. मागीर थंय तो न्हू 16व्या वळीन तो आसा सगळो आवाज पर आसा शिराप उत्त म्हणून. वयर कितें बरयलां ती शिराप. पूण ताच्या पयलें 28व्या आवाजपर्यंत सुरवेर कितें बरयलां वयर विधेयपणा खातीर आशिर्वाद. पूण ह्या देवाच्या उतरांक तूं विधेय रावल्यार देवाचे उपादेश तुवें पाळल्यार आशिर्वाद. तुका आशिर्वाद जाय की शिराप जाय. तुका जैत जाय की सलवणी जाय. तुका जिवीत जाय की मरण जाय. सांगा तिका भाव भयण तुज्या हातांत आसा आनी कोणाच्या हातांत ना. जैती तुज्या हातांत आसा. जिवीत तुज्या हातांत आसा. उजवाडी तुज्या हातांत आसा. संतोशी तुज्या हातांत आसा. मोगी तुज्या हातांत आसा. सर आशिर्वाद बेसांवां तुज्या हातांत आसात. आतां वाच द्वितीय नियम आवस्वर 28 वळी 1 तो 3 पर्यंत. तूं सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर आयकशी जाल्यार. आता परत्यान सांगता देवाचे उतार तूं आयकशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता आनी हांव तुका दिता हे सर्व उपादेश. कोणे दिल्ले उपादेश न्ही. कावन्सिलिंगाक गेल्यार ते तांचेच उपादेश दितात. कोणाची सलाह विचारून गेल्यार ते तांचेच सलाह दितात. ते गरजेचे न्ही. हांव तुका दिता ते उपादेश सत्रायेन पाळशी. खंय एका कानांत आयकूं आनी एका कानांत सोडचें. सत्रायेन पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो. पळय न्ही उपादेश पडल्यार कितें जाता. देवाचे उतार दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. देवाचे उतार दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवी. आज तुमी आशिर्वाद जोडला जाल्यार भाव भयणीनो तुमकां असो विचार कित्याक. कोणी बेसांव दिल्ल्यान गे. देवाक जें कितें मानूं वता तें केल्ल्यान ताजे उपादेश पाळिल्ल्या वरी ताज्या उतरा प्रमाणे जियेल्ल्या वरी आज आशिर्वाद. हे सर आशिर्वाद तुजेर सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर तूं आयकशी जाल्यार हे सर्व आशिर्वाद तुजेर पडटले. आशिर्वादाचो शिवर म्हणजे आसा तें शिकोवन. देखून आज तुज्या हातांत आसा. तुजें जिवीत जैत तुज्या हातांत आसा. तुज्या मुखार आसा. उजो आसा उदाकी आसा. जिवीती आसा मरणी आसा. तुका स्वतंत्रताय दिल्या वय मग. देवाचे उतार तुका आयकशें केलां वय मग. आतां म्हणूंक जायना ना म्हाका हांव नोको म्हणून हांव नेना म्हणूंक जायना. आयकल्ल्या उपरांत देतना तूं पाळिनाय. आतां पाटी यायच्या पयले वाचपाक. आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या आदेशा प्रमाणे जशें हांवें तुमकां फरमायलां तशें तुमी चलोवंक जाय. आनी चल्ल्यार कितें जाता. जें कितें हांवें बाल पेयोरांत केलां तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी पळयलां. सर्वेस्परा तुमच्या देवान बाल पेयोराच्या सर्व पाटलावदारांक तुमचे मदले काडून नाश केल्यात. कोण हे पळय देवाचे अवतार मस्तून चल्ले विरोध गेले. तांकां कितें गेलां खाण नाश केल्यात. आनी पूण तुमी सकड सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विश्वासी रावल्यात देखून तुमी आज जिवंत आसात. देवाचे उतर सांगता आज तुमी कित्याक जिवंत आसात. तुमी देवाचे उतर स्वीकार केला देखून. देवाचे उतर तुमी पाळला देखून. देवाच्या उतरा प्रमाणे तुमी जियेल्यात देखून आज तुमी जिवंत आसात. साबार लोक भाव भयणीनो पळय न्ही आमच्या समाजांत आसा. आमच्या कुटुंबांनी आसात. ना शांती ना समाधान ना संतोष ना मोग ना मायपास ना सुडसुडाय उर्बा.
ते जिवन आसात पूण जिवीत ना तांचे ते. पूण आज कितेंय वायट करतना तुका सत्राय दिता कोण? कितें वायट चिंतना सत्राय दिता कोण? कितें पोस्ट उलोवंक गेल्यार सत्राय दिता कोण? सांग. पयलीं आमकां भिरांत आशिल्ली. पयलें देवाचे उपादेश देवाचे उतार जाणा जमच्या पयलीं आमकां भिरांत आशिल्ली न्ही गी. आमी कशें जियेताले. हांव सिराकाच्या बुकांत आमी वचता 23:18 आनी 19 म्हणटा देव वचून नातल्या बरी देव खंय पळयता तो न्हिदला ताका पळोवंक खंय वेळ आसा. सिराक 23:18-19. आपल्या लग्नाच्या आंतोलना विरोध देखून आमच्याच लग्नाच्या आंतोलना विरोध पातक करतलो मनीस कोणी तो पाताक आदारता या आदारलेल्या वेळार तो मनीस कितें चिंता आपणाक कसं म्हणटा म्हाका कोण पळयता म्हजे भोंवती काळोख आसा म्हजे भोंवतणी काळोख आसा वंती म्हाका लिपयतात कोणूच म्हाका पळयना हांवें कित्याक चिंता करची कोणी म्हाका पळयना. भोव वर्तो देव म्हज्या पातकांक लक्ष दिवंक इतले किडे भरल्या बरी मनीस संवसारान भरला कोणाक म्हण पळयतलो तो देव. भोव वर्तो देव म्हज्या पातकांक लक्ष दिवंक म्हज्या पातकाक लक्ष दिवचो ना म्हण चिंता मनीस. फकत मनशांच्या दोळ्यांक भियेता. नेंगे आमकां भिरांत मनशाची. अयो ताका कळ्ळें तर हाका कळ्ळें तर बडोलो बाबा रोशना नंगा गायन करन चलोन वरता म्हणून गे म्हजी पतीन हांव कितलो बरो म्हणटा पूण हांव कितलो बरो म्हाका कळ्ळी तसो म्हणालो वय मू आनी कळीत ना. ताणेंच म्हळें गे ना उडल आयको ना तुमी. पूण म्हज्या आनीटा म्हाका कितें म्हणटा हांव कितलो बरो म्हूण सांगता पूण हांव कितलो बरो म्हणून म्हाका ताकाय हांगा 19वी वळ कितें म्हणटा तो फकत मनशांच्या दोळ्यांक भियेता. मनीस फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता पूण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी परसळीत. पळया न्ही सर्वेस्पराचे दोळे पळया. सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी. एक सूर्य उदेतना अर्ध संवसार उजवाडटा. 2 सूर्य उदेल्यार अमेरिकांत ती उजवाड इंडियान ती उजवाड. हांगा 10,000 सूर्य उदेल्यार खंय म्हणी काळोख आसा गे दरनी पोंदाय काळोख आसचो ना. 10,000 सूर्य म्हणी उदेल्यार पूण सर्वेस्पराचे दोळे 10,000 सूर्यप्रास चड परजळीत म्हण मनीस नेना. ते मनशाचे सालीची हर एक कूस पळयतात आनी भोव गुपित्त कोनशांनी नदर मारतात. हरशी एक साल पळयता गे फाटली मुखली वयली पण ती सगळी भितरली भायली. देवाच्या दिश्टींतल्यान तुवें आनी हांवें कांयच लिपोवंक जायना भाव म्हण खंयचेंच लिपोवंक जायना. एब्राहिम बरयल्या पत्रां 4:13 कितें म्हणटा आयका. हिब्रू चॅप्टर 4:13. सगळ्या सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना. हांवें लिपोवन हें केलें तें केलें कोणाक कळीत ना. सगळें ताचे हुजीर सगळें देवा हुजीर उक्तें आसा आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरलेलें बरी आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा. हांव गोंयांत रिती दिवंक येताना 12 वर्सां थंय रिती दिवन आसल्या न्ही आमी. आमच्या रेतरिकेकली मंगळूरची भयण येताली आनी गोंयांत 6 जाणां मंगळूरची आहात. ह्या भयणीक म्हणटाली फादर जेरीच्या रितीरेक कित्याक येतायत ताजे भशेन तुका कळीत ना गे ताका बॅन केला न्ही गे ताका हें केलां आनी तें केलां न्ही गे तसो न्ही गे म्हण सांगता न्ही म्हणचालें गे तूं ओगेत राव गो तुजें म्हजें गुप्ती लिप्ती उक्ती म्हणल्यार आसा गो म्हणटाली. तुजें म्हजें उक्ती गुप्ती आनी लिप्ती म्हणलें आसा गो म्हणटाली. म्हणल्यार सर्त कितें मनीस जाल्यार हर एकल्याचें गुपित्त आशिल्लें लिपोवन आशिल्लें आनी थोडें उक्तें आशिल्लें सगळ्यांक कळीत नातल्या रे. ताका कळीत आसा की ना देवाकी कळीत आसा की ना. तुवें हांगा कितें वाचलें तुवें ताच्या दिश्टी भायर सगळे सृश्टेन दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना. मात्र न्ही लिपोवन आसलें कांयच ना न्ही. मुखार कितें बरयलां सगळें ताचे हुजीर उक्तें आसा आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरलेलें बरी आसा. त्याच देवाक आमी तोटप्यान पळय लंचाचो सामान सोडून दवरलेल्या बरी. लंचाचो सामान पळयल्या तुमी कितें बरें आसता तोटप्यांत एकच आयटम आसता गी. जिरे मिरी सासव आसता वय मू मिरसांगी आसता आनी कितें आसता हळदी आसता आनी कितें आसता कोणपिरी आसता आनी कितें आसता हो पुरो पळयलां तुमी. सोडून दवरलेले बरें आसा मात्र न्ही
त्याच देवा त्याच देवाक आम्ही आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा. अरे एकल्या ताच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा. आमचे समळ्ळे काय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेच देखून तांचे मात. आमचेच म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेच देखून तांचे मात. देखून म्हजे लेख तुमकां नाका, तुमचे लेख म्हाका नाका, आनी कोणाचे लेख आमकां नाका. कोणाची जर तितवी आमी करची. माते वसवांजला वसवार 7 वळी 1 आनी 2 सांगता न्ही. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 1 and 2. आमकां मनीस जाल्ल्यांक आमचे लिपोवन दवरच्या खातीर हेरांच्यो कोडी काडटा आमी. आनी कोण पळय एक उक्त्यान सांगता तुमकां, कोण हेरां विशयान पळय खबरो करतात तांचे मस्त आसता भितर. देखून कोणीय हांगा कोडी काडटा जाल्यार हेरांच्या विशयान उलयता जाल्यार तुमी सीदा म्हळ्यार तूं जें मस्त आसलें लिपोवन दवरच्या खातीर तूं हेरांचे वस्तीताय गी सांगा तितलेंत. हें सत भावा भयणीन, हें सत. कित्याक कोणाचें इल्लें तरी वायट आसा ताका आसा जाल्यार तो सुंका घरा बरी खालतो जाता, तकली बागोवन हेरां विशयांत कोडी काडूंक ताचे विशयान दुरसोवंक आनी कोणाची खबऱ्यो करूंक वचना. हें सारकें समज हें ह्युमन सायकॉलॉजी. ही ह्युमन सायकॉलॉजी. आनी एखादा कोण पळय नितीवंत आसात ती आसली कोणाची खबर उलयनात, कित्याक म्हळ्यार सुकोवन पडटीत म्हणून. कोण नितीवंत आसात पळय हांव कोणा विशयान उलोवन सुकोवन पडान म्हणून एक भिरांत आसता, ती कोणा विशयान उलयना. आनी कोणाचे पळय मस्त आसा कस्ताल बरोवन आसा ती हाची ताची हांची तांची उस्तून तुज्या मुखार दवरतात आपणाचें लिपोवंक. आतां एक मॅथ्यू 7 वर्स 1 and 2. हेरांची इजती करूंक वचना. देखून हेरांची इजती करूंक वचनाका. ते दाडा तुमची इजती जावंची ना. तुमची इजती जावची ना. कित्याक जे परी तुमी हेरांची इजती करतात ते परी तुमची इजती देव करतलो. ज्या मापान तुमी मापतात त्याच मापान देव आमकां मापता. खंय ज्या मापान आमी हेरांची इजती करता त्याच भाशेन देव तुजी म्हजी आमची इजती करता. पेल्याची इजती करूं नाका, तुजी इजती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका, देव तुजेर गुन्यांव मांडचो ना. पेल्याची इजती करूं नाका, तुजी इजती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका, देव तुजेर गुन्यांव मांडचो ना. तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तुका, की सर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तूं काड, की सर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. पेल्याची झडती करनाका, तुजी झडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका, देव तुजेर गुन्यांव मांडचो ना. आतां पाटी आनी वास. पूण तुमी सकट सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विश्वासी रावल्यात देखून तुमी आज जिवंत आसात. देखून आज भाव भयणी जितले आमी सर्वेस्परा विश्वासी तितले आमी सर्वेस्पराच्या एकवटांत मोगांत उजवाडांत शांतींत समाधानांत ताच्या कृपेंत आमी जिवंक शकता. जितले आमी ताका विश्वासी रावता, जितले ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता. तुजो संतोष तुज्या हातांत आसा. जितलो तूं विश्वासी रावता तितलो देव तुका विश्वासी. देखून हांवें म्हणला न्ही, करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपासी, करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपासी. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता विश्वास. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता. जेन्ना तूं देवाक विश्वास रावताय तो तुका आनी कितें दिता दिता दिता. जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है. किसको देता है? किसी को नहीं देता है, जो उनको करीब है, जो उसके अनुसार वो वचन के अनुसार जी रहा है, उसको देता है. कोणे कितें ना. देखून आशीर्वाद जोडूंक वाट आसा तुका आनी म्हाका. आमकां
देणी सोडून मागीर तुमकां आयको मेळटलें आयच्या दुसऱ्या वचपांत देण्याचो दातार उत्तम देणी सर्वोत्तम देणी खंय तो येतात कोणाक येतात कोणाक दिता सवार पिटी आमकां मोसोर न्ही ताका मेळ्ळा का मोसोर आनी तो मोसोर खंय तो येता म्हणल्यार मागीर आमकां देव जेजू सांगता केल्ल्यान येना मोसोर मोसारू तिंदरे मोसोर तिंदरे मोसोर येना कसो येता म्हणल्यार मागीर पळय आं तुम्ही विश्वासी रावल्यात देखून तुम्ही आज जिवंत आसात सर्वेस्पुरान म्हाका फरमायले प्रमाणे हांव तुमकां कायदे आनी नियम शिकयता तुम्ही स्वाधीन करूंक वेतात त्या देशान तुम्ही ते पाळूंक जाय ताणें शिकयल्यात गे ना कोणा मुखांत ते कायदे दिले ताणें देवान इस्रायल प्रजे कायदे दिले नियम दिले उपादेश दिले कोणा मुखांत शिकयले ताका विश्वासी रावल्या ताच्या सेवका मुखांतरच देवाच्या उतरां खाल जाल्ल्या म्हजे मुखांतरच देवाक लागीं सरल्या म्हजे मुखांतरच कोणाय मुखांत देवाक पयसो आसल्या मुखांतर देव ताजे कायदे तुका म्हाका आमकां दिना भाव भयणी कोण त्या कायद्यांक आतां म्हणजे आतां जावं दी सिवील कोर्ट हाय कोर्ट सुप्रीम कोर्ट आसा वय त्या कायद्यांक कोण लागीं आसा अपराध केल्ले की आतां जड्ज जावन बसले सांगा आतां जड्ज कायद्यांक विरोध केला जाल्यार तो जड्ज गे कोण कायदे शिकोवन कायदे पाळून त्या कायद्यांक कितें म्हणटात संपूर्ण विश्वास रावला ताका मात्र ते कायदे हेरांक शिकोवंक ह्या त्या कायद्यांचेर हेरांची इजती करूंक वयमू विसतात गे ना न्यायकर्त्याच्या बुकान कोणाक सगळ्यांक विसलां गे देवाक मानून वाल्ल्यांक देवाक लागीं आसलेल्यांक वयमू देवान विसरले न्यायकर्ता जावन सगळ्यांक विसूंक ना देवाचे उतर पाळटल्यांक तुका हांगा मैजे मारी पात हे कायदे तुका आनी म्हाका आमकां देवान दिल्ले आतांय देव दिता ताका लागीं सरल्या ताका वळखल्या ताजो मोग करतल्या आनी कोण ताका मानून वाल्यान तांच्या मुखांतरच तुका आनी म्हाका आमकां कायदे दिता नाल्यार हे भाग तुका म्हाका आमकां आसते ना आतां एक शिकोवन तुमी आयकले आतां ही दुसरी शिकोवन परत दनपरपा आनी शिकोवन येवच्या हप्त्यान 3 दीस ती शिकोवन म्हणून 9 शिकोवण्यो वय मू देव दिता गी ना परत परत आमकां शिकयता गी ना कित्याक शिकयता आमी जिवंत उरचे खातीर आमी जैतेवन जावचे खातीर जें कितें देवान बसयलां तें जिवीत आमी आपणावचे खातीर ते कायदे तुमी पाळचे खातीर हांव तुमकां शिकयतलो ते सत्रायेन पाळा आनी सत्रायेन पाळा हर एखाद आमी शिस्त पाळतना सत्रायेन पाळटा आतां हांगाच पळय आमची शुक्राची रिती जाता शेनवारची रिती जाता या वस्ते रितीर जाता कशें वेळा प्रमाणे जेन्ना हांवें हांगा येवन रावाजे म्हाका खुशी ना हांवें ना जाल्यार कितें जाता तुमी पुरो हांगा बसून तोंड उक्तें करतात खंय मेला हो खंय गेला हो वय की न्ही ना गे हांगा कशें हर एकलो ताका सांगाचें की वडोल भाव रोशन आयलो वेळार 8 वरां वय मू ताजें कार्य जालें ताणें कायदो पाळलो म्हळ्यार ताजी शिस्त पाळली आनी परतून भाव विजय आयलो वय मू वय की न्ही हांगा विजय ताजी शिस्त पाळून आसतना थंय म्हणजे वासची आयली वेळार आयली बसून वाचून वय की न्ही भाव रोशन गेलो वय की न्ही ताज्या पयलें आमची गायन करचो भाव आनी भयण आनी भाव हांगा सकट आयले कशें चलता हाचें सुरू करून दी आमी मागीर या म्हळ्यार गायन आसते संगीत आसते देवाची स्तुती जाते शिस्त आसते हांगा आयिल्ल्या हर एकल्याक हें विचमीत हें कशें ही शिस्त कशी सकाळ तो सांज मुसार कांय एक हें नासतना दुसरे कडेन तुमी वसा मायक ऑन आसल्यार हांगा उलयतले आसना उलोवंक लायल्यार कितें उलोवचें म्हण ताका कळना शिस्तेन कशें चलता पळय कायदे पाळिल्ल्या वेळार म्हळ्यार नियमां पाळिल्ल्या वेळार आमचे एकूच 1 मिनीट हांगा वेस्ट जायना जाता तर देवाचे कायदे पाळ्ळ्या तुज्या जिवितांत देवाचो आदार घे देवाचो सांगात घे ताची कृपा घे ताजो मोग घे ताजो उजवाड घे या ताची जानवाय घे तुका सांगात दिता गे ना हर एक घडी तुका आनी म्हाका आमकां सांगात दिता देखून हे कायदे पाळचे खातीर अशें तुमी जानवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया वळ्या न्ही कायदे पाळिल्ल्या वरी आमी बुदवंत जाता बाबयनी न्हू देवाचे उपादेश आमी कितले ताका मानवाच्या रितीन पाळटा तितले आमी कितें जाता
बुध वोन जाता ऐका मागीर पाटी येता सर किर्तन 119 आनी ओळ 104 Psalm 119 वर्स 104 कितें म्हणटा तुज्या कायद्या वरवीं तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा. आज तुमी तुमीच पावता जावं पुरो आतां पळयात कित्याक तुमी आयकतात जायत्यांक आयकतात संवसारी मनशांक तुमी आयकतात देवाचे उतार दितल्यांक याद सरमांव दितल्यांक वय मू हांगा भावांक तुमी आयकतात वय मू कोण 60 जाणवायन भरल्यात देवाच्या उतरांच्या कोण 60 जाणवायन भरल्यात संवसारी शिकप तांकां ना डिग्र्यो नात सानाद्यो नात पूण ही जाणवाय तांणी कशी जोडल्या कितें म्हणटा देवाचे उतार तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा. म्हाका जाणवाय मेळटा जाणवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा जाणवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका आतां पळया तुमी इतली कंतार हांवें बरल्यांत कोंकणींत 32 कवळ्यो तातूंत हिंदी आसात इंग्लीश आसा कोंकणी आसा आतां सुरू आतां परचे पर थोडी कन्नडाय ह्या तूं घाल्ले शब्द जावन ती तातूंत तुमकां त्या कंथारा मुखांतर गिता मुखांतर तुमच्या मुखार दवरली ती सथां ते मिस्तर ते गोटू ह्या ती जाणवाय खंय तावन आयल्या थोडी फावटी हांव तुमी विजमेत पावता अरे हांव फावो न्ही हें बरोवंक पूण कशें बरयलां पवित्र आत्म्या वरवीं आनी पवित्र आत्म्या कृपे वरवीं आनी पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें तें उतार नियाळ्ळ्या वरवीं ते उतार कितें बरयलां पळय तें उतार वाचता वाचतना थोडो नियाळ केल्ल्या वरवीं ह्या उतरांचो नियाळ आतां केवळ शिकवणे मारिपात न्ही गितां मारिपात कंतारां मारिपात दीस जाय त्यात द्वितीय नियमांत अवस्वर 4 ओळ 15 तो नेपटी वाचून काड 15 आनी 16 15 काड सर्वेस्पर होरे पर्वताचेर उज्या मदेंत हांव तुमचे कडेन उलयलो तेन्ना तुमकां कसलें स्वरूप दिसलें ना वाच देखून तुमी सत्राय घेया आनी खंयच्या स्वरूपाची मुर्ती करून तुमी बश्ट जायनाकात. परत्यान वाच 15वी वळ सर्वेस्पर होरे पर्वताचेर उज्या मदेंत हांव तुमचे कडेन उलयलो तेन्ना तुमकां कसलें स्वरूप दिसलें ना कसलें स्वरूप दिसलें ना म्हजे कडेन उलयतना तो कशें उलयलो सिनाय पर्वता देवून तूं आयलो जळच्या बोल्या तावन तूं म्हजे लागीं उलयल्यात उतरांत तुज्या देखून तो देवा कोणी पळयल्लो ना वय मू हांगा वस्ती तरी केल्या गुंड्यान तें कळीत जालां वय की न्ही कित्याक तो देवरू देवा इल्लादवरू रूपा इल्लादवरू वर्ण इल्लादवरू देवा कितें ना कूड ना रंग ना आकारी ना नंगी देखून तें कंतार हांवें केलें हें कितें सत हांवें जना जाल्ल्या वेळार हें कंतार हांवें बरयलें यहोवा इरुवातनु देवरू परमात्मनु यहोवा इरुवातनु देवरू परमात्मनु देहवर्ण रूप इಲ್ಲದ सकल जनर दिव्यात्मनु देहवर्ण रूप इಲ್ಲದ सकल जनर दिव्यात्मनु यहोवा आतनु देवरू परमात्मा आतां ताच्या प्रमाण गुंडायन देवाच्या उतरावरीं ती सगळी जानवाय हांवें जोडली देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार कृपा देव म्हळ्यार शांती देव म्हळ्यार जानवाय देव म्हळ्यार सकत देव म्हळ्यार आत्मो देव म्हळ्यार काकळूत देव म्हळ्यार पवित्र वय मू ही सगळी जानवाय खंय आसा आनी कितें वाचलें आतां तुवें किर्तन 119 104 तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा म्हाका जाणवाय मेळटा ताच्या उपरांत त्या कंतारांत आसा न्ही तुमी आयकलां तें कंतार मागीर पोर भावान म्हणलें प्रिती स्वरूपनु परिशुद्धात्मनु नित्य बेळगुव दिव्य ज्योतियु जीवदातनु
ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನು ಜೀವದಾತನು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನು ಶಾಂತಿ ಪ್ರಿಯನು ಕೃಪೆಯ ತೋರುವನು ಶಾಂತಿ ಪ್ರಿಯನು ಕೃಪೆಯ ತೋರುವನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮ बाबा लेन्सीची खावाना तुम्ही वाचतात की बेश्टे अशें ते सांगतात भाऊ लेन्सी खावाना केदाळा बरयतात जाणात की ताणें म्हाका सांगलां मात्र ताची खावाना वाचतना म्हाका समजता अंगाची शिकवण आयकल्या उपरांत त्या शिकवणेंतलो सारांश म्हणटा आमी ताणें आपणायल्ली ती जाणवाय तो ताच्या खावानांत दाखयता समजना तुमकां देवाच्या उतरांत कितें आसा जाणवाय आसा ती जाणवाय ताणें कशी जोडल्या देवाचे उतार ऐकून ती शिकवण ऐकून आतां परचें कावान जाल्यार तुमी उडास करा आदल्या हप्त्याची शिकवण ताणें ऐकून परचें कावान बरयलां देखून हांगा देवाचे उतार सांगता तुज्या कायद्यावरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा देखून वडोल कितें वाचलें सगळ्या राष्ट्रांक ती जाणवाय दाखया म्हणटा ती वळ वाच परत्यान अशें तुमची जाणवाय आनी तुमची बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया भाव भयणी एक आतां तुमच्या उडासा काडा सगळ्या संवसारांत बुदवंत मनीस म्हळ्यार कोण सगळ्या संवसारांत बुदवंत मनीस म्हळ्यार कोण जुदेव इस्रायल लोक हे कंप्युटराचे रे तुजे इंटेल चिप्पांनी कोणें सोदून काडिल्ले आतां जाल्यार टॅक्नॉलॉजींत कोण फस्ट म्हळ्यार मुखार आसात जुदेव लोक तांची जाणवाय ल्हानशें राष्ट्र वय मू कोणी तांचेर जीक जोडून जाता गी आतां पोर कितल्या भुरग्यांक तांणी हांच्या इस्रायलांत तूं हिंगा कितल्या जाणां भुरग्यांक तांणी जिशू मारलां एका भुरग्या फाटल्यान 1000 लोकांक आमी जिशू मारता म्हणटा न्ही कितें घेतलां चॅलेंज केला मात न्ही ताणें तांकां थोडी ना एका भुरग्या फाटल्यान 1000 तुमच्या लोकांक आमी नासकन उडयता म्हणा ते सारकें आसा म्हणे हांव सांगना पूण म्हणचें हांवें तितली जाणवाय बुदवंत काय कित्याक जाणवाय खंय जावन येता जाकोबाचें पत्र वचवारी 1:5 जेम्स चॅप्टर 1:5 तुका जाणवाय जाय पूण तुमचे मदें कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो देव सोमेस्त मनशांक उपगन आसतना उदारपणी दिता जाल्यान ताकाय ती दितलो कित्याक जाणवाय देवा तावन येता देव म्हळ्यार जाणवाय वडोले बाबा विजयान सांगलां तुमकां आनी ती जाणवाय जेजूतय प्रत्यक्ष जाल्या देखून कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत वडोलो आमी आयकलें आवस्वरी 1:26 कितें म्हणटा जेजू जावन आसा कितें तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय क्रिस्तस देवाची सकत आनी जाणवाय आनी ती सावी वळ वडोल आयकले आमी कारण देवा वरवींच तें तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात ताणेंच तें जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो फाल्यां जितलो तूं जेजूक वळखताय जितलो तूं जेजूक लागीं सरताय जितलो तूं जेजू मोग करताय तितली जाणवाय तूं आपणायताय तुमकां जाणवाय जाय गी कॉलेजीक वेतात गी युनिवर्सिटीक वेतात गी कोणा अशें येतात खरी जाणवाय तुका जिवितान दिवची जाणवाय जेजू दिता देखून हांव हे फावटी ऑलिंपिक्स जाले वय मू जायते विडियो म्हाका कोणें फॉरवर्ड केल्ले हांवें पळयले जायते ऑलिंपिक्सांत जिखल्ल्यांनी इंडियाचे न्ही मॅडल काणयोन जेजूक साक्ष दिली आतां मॅडल काणयोन माय जीसस गिव मी विक्ट्री म्हणून कित्याक ती जाणवाय जेजू दिता आनी पिशेपण खंय जावन येता मुर्खत्वा खंय जावन येता मुर्खपण देवसारा जावन येता कितले तुमी देवसाराक लागीं तितले तुमी मुर्ख
वैज्ञानिक पळय समाजचिंतन पळय जितले आमी देवसाराक लागीं तितले आमी मूर्ख जितले आमी देवाक लागीं तितले आमी जाणटे जनवान भरलेले कीर्तन 119 वोल्ट 100 कितें म्हणटा जाणट्यांक आशिल्ल्या जनवाय प्रसट जनवाय हांवें जोडल्या म्हणटा दावीद राय एका कीर्तन 119 वोल्ट 100 जाणट्यांक आसा ते जाणवाये प्रास चड जाणवाय जाणटे म्हळ्यार तुमचे गोंयचे जाणटे न्हय रे बाबा गोंयचे जाणटे म्हळ्यार म्हातारे जाणट्यांक म्हळ्यार जाणाऱ्यांक आसा कोण पळय प्रवीण म्हणटात न्ही गे कोण पळय जिनियस म्हणटात न्ही गे इंग्लिशान जाणट्यांक म्हळ्यार कोण पळय जॉना म्हणून व्हडले जन जातात त्या जाणट्यांक आसलेल्या जाणवाये प्रास चड जाणवाय म्हाका आसा दावीद राय म्हणटा म्हाका आसा कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां उपादेश पाळिल्ल्या वरवीं जानवाय देवाचे उतार पाळल्यार जानवाय नाजाल्यार आमी मूर्ख हांव थोडे फावटी विचमीत पावता बाबा इतलीं 33 वर्सां संवसारांत आसून इतलें शिकोवन कॉलेज ते फिलॉसॉफी थियोलॉजी नातलो मांडो मात्र आसलो बंडू नातलो सीधा सांगता हांव पूण ह्या देवाच्या उतरां वरवीं सर तरेची जानवाय खाली देवाचे उतार दिवंक मात्र न्ही गायन करूंक मात्र न्ही कंतारांक रचूंक मात्र न्ही पुरा तुमी पळयतात हर एक काम हर एका तरेची जानवाय तुमकां देवाच्या उतरांत लाभता हें सत ही राष्ट्रांक तुमी दाखया म्हणटा देवाचे उतार आनी ह्या सर्व कायद्या विशयान आयकूंक लोक म्हणटलो हे वर्ते परजेक असलेली जाणवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच परजेक आतां जाल्यार म्हणटात इस्रायल परजे विशयांत जुदेवा विशयांत जुदेवांक आसली ती जाणवाय आनी तांकां आसलें तें शाणेपण खंयच्याच परजेक ना आमी सर्वेस्पराक केदळा उलो मारल्यारी तो आमचे लागींच आसा जितले उपादेश देवाक मान माता ते तूं पाळटा जाल्यार तूं उलो मारतना उलो मार आयकता हांव लागींच वेंगतलो हांव सर येतलो हांव उक्तेंक रावतलो हांव उलो मार आयकता हांव लागींसर वेंगतलो हांव मुखासर येतलो हांव उक्तेंक रावतलो देव कोणाक आयकता ना ताजे उपास पाळटल्यांक तूं ताजे उपास पाळिनासतना उलो मार कांय जावचें ना ताजे उपादेश पाळटल्यांक तो आयकता ताजे उतार पाळटल्यांक तो आयकता देखून आज भाव भयणीनो जितले तुमी ताजे उतार स्विकार करतात जितले ताका मानतात त्या प्रमाण ते उतार तुमी पाळटात तितलो तुमी ताजो आदार आशिर्वाद करपाक जोडटात निमाणे सर्वेस्पर आमचो देव आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्राक आपले देव लागीं आसा तांचे देव कोणी येना बेश्टें तें तांणी उलो मारल्यार तकली धाडयल्यार येना कितले तांणी कितें म्हळ्यार आमचो देव लागीं आसल्या बरी खंयच्या राष्ट्रांक तांचे देव लागीं आसात म्हणटा आसात गे देखून तांकां एकलो आयकना म्हण आनी एकल्या सेशन धांवतात देखून कितले आसात तांचे काल सांगल्यात हांवें 4200 धर्म आसात खंय एकेका धर्मांत कितले देव आसात म्हण तुमी जाणात पूण तुका आनी म्हाका आमकां कितले पळय आमकां कश्टूच ना ताका एकल्या उलो मारल्यार पुरो हांगा आकाय उलो मार वो आयकना ताका उलो मान कोणी आयकना ना वत्त मारता उलो मारतलो पूण म्हाका आनी तुका आमकां पळया न्ही बाबा आयकतलो एकलो आसा तुका आनी म्हाका आमकां आयकतलो एकलो आसा तुज्या म्हज्या आमच्या गरजान पावतलो एकलो आसा कीर्तन 90 आनी 1 वळ 15 कितें म्हणटा तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता आकांतान हांव ताचे लागीं आसा देवाचे उपादेश पाळलेल्यांक तांच्या आकांता वेळा हांव तांकां लागीं आसा ताका निवारता हांव ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता आनी लांबावक दिवन ताका दादोशी करता देवाचे उपादेश पाळतना बाबा लांबावक तुका दितात कित्याक बरी करून खावन जेवंक न्ही लांब काळ तुवें देवाचे ते कितें उपादेश पाळिल्ल्या वरी देवाक वळखल्या वरी देवाची वळख हेरांक दिवंक
कित्याक तुज्या भुरग्यांक पळोवच्या बाग तुका मेळटलें म्हणून बरयलां देवाक काल जाल्ल्यांक देव बिरांत बसले आसलेल्यांक ऐका कीर्तन 120:8 वळी 1 आनी उपरांत 6 ऐका जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो मनीस भागी सो मनीस सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो बागी तुज्या हातांच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटलें ताच्या उपरांत 6वी वळ आनी तुज्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो जावं कित्याक लांबावक दिला तुज्या भुरग्यांक देवाची वळख दिवंक तुज्या नातरांक देवाची वळख दिवंक तुज्या पंतुरांक देवाची वळख दिवंक तुज्या सेंतुरांक देवाची वळख दिवंक आनी मुका देवाची वळख दिवंक तुका पंतुरान तुज्या भुरग्यांक पळोवचें भाग मेळचें ना कित्याक काजार जाल्ल्यांक तर देवाची वळख ना भुरग्यांक कशी वळख दितली म्हणजे उतार तितके मनांत आटया ह्या फुडां मुखल्या संततींत आपल्या भुरग्यांक कसं पळोवचें भाग आवय बापायक आसचें ना पूण कोण देवाक घालतो जावन ताका विदेश जावन जियेला ताका हें भाग फावो जातलें तो आपल्या भुरग्यांक पळोवचें भाग लांबाक बेश्टें दिना देव आतां परमेश्वर उलोवन नासलें आमच्या आजे विशयांत लांब काळ तें जियेलें आतां म्हज्या बाबाची निमाणी भयण आनीक आसा आकय 94 कितें तिका आतां देखून भाव भयणी न्हय हें सारकें समजून घेया आनी उपरांत मुखार ऐका हांव आज तुमचे मुखार दवरतां त्या सगळ्या धर्मशास्त्राक समासम असलेले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात देखून सगळ्या संवसारांत अदीक संख्यान प्रिंट जाल्ले पुस्तकाचे पवित्र पुस्तक बायबल अदीक संख्यान वाचलेलें पुस्तक खंयचें पवित्र पुस्तक बायबल चड भासांनी प्रिंट जाल्लें पुस्तक खंयचें पवित्र पुस्तक बायबल आनी अवतार कितलें सज जावन आसा कितें तें समासम आसलें तुमचें तें धर्मशास्त्र तसलें कितें आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात ना भोव उत्तम श्रेष्ठ आजेवानी वर्तें पुस्तक संवसारांत ना बाव पयलें प्रिंट जाल्लें प्रिंटींग प्रेस आयिल्ल्या वेळार पयलें प्रिंट जाल्लें पुस्तक पवित्र पुस्तक सर भासांनी प्रिंट जाल्लें पुस्तक व्हडा संख्यान प्रिंट जाल्लें पुस्तक जावन आसा पवित्र पुस्तक बायबल देखून ही आतां नियम आमी आयकल्या पावन कशें पळयचे त्याच द्वितीय नियमांत आवसवर 6 आनी वळ 1 तावन 9 ऐका द्वितीय नियम आवसवर 6 वळ 1 तावन 9 तुमी न्हय उतरून स्वाधीन करूंक वेतात त्या देशान तुमी पाळचे खातीर हांवें तुमकां शिकोवंक जाय म्हूण सांगून सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिल्ले उपादेश कायदे आनी नियम हे देखून तुमी हांगा रितीर करना हांगा सगळें आयकोन खंय गेल्यार री तुमकां कळीत जाल्लें हें उतार पाळी जाय तुमी हांगा येवन खंय वसा कॅनडा वसा ऑस्ट्रेलिया वसा न्यूझिलंड वसा पूण हांगासर तुमकां कळीत जाल्लें हें सत तुमकां देवान दिल्लें तें उपादेश मेळिल्लें तें धर्मशास्त्र तें तुमी पाळटात गी म्हण आनी पाळटात जाल्यार कितें बरयलां तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू तुमची सगळी जिणीभर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भिवन चलशात जाल्यार आनी ताचे सर्व उपादेश आनी कायदे पाळशात जाल्यार तुमकां लांबावक लागतलें सांगिल्लें तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू हें तुमी पाळशात जाल्यार तूं काय लांबावक पुताक लांबावक नातवाक लांबावक आतां नातवाक लांबावक मेळटा आनी तुकाय लांबावक मेळटा म्हणटना नातवाच्या भुरग्यांक पळोवचें भाग मेळटा की ना पंतुरांक तांकांय लांबावक दिल्यार सेंतुरांक पळोवचें भाग मेळटा की ना तांकांय तांणी देवाचे उपादेश पळयले मुखल्या तारांक पोरांक स्वरांक न्ही पळोवचें भाग मेळटा की ना आसात भाव भयणी 5-6 तकल्यो मुसारी आसात आनी बरे तरेन शिस्तेन समाधानान देवाक मानवच्या रितीन जियेल्ले आसात देखून मुखार कितें बरयलां देखून इस्रायेला आयक आनी ते पाळूंक सत्राय घे अशें सर्वेस्परा तुज्या पुर्वजांच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयिल्ल्या दूद आनी मोव वाळटलेल्या देशान तूं समृद्ध जातलो पळयान गी खंयच्या गांवाक तुका व्हरतलो देव बिरांत आसल्यार
पण सबार पोटी कितें देवबिरांत नासतना सबार जाण पयस पयस वेतात आनी थंयत जालें तांचें मागीर देवा विसरातात मागीर ते सुरसुरतात. तूं देवबिरांत तेंची येता जाल्यार खंयच्या गांवाक तूं गेल्या रे तूं वेताय त्या देशांत. हांगा आवय बापा विशयान हांव शिकोवन दिता सांगचें. आवय बापायक मान दिल्यार तूं वेताय त्या देशांत तुका देव कितें दितलो लांबावक दितलो. हांगा हे देवाचे कायदे तूं पाळटा जाल्यार तूं वेताय त्या देशांत कितें दितलो तूं समृद्ध जातलो. समृद्ध जातलो. दूद आनी मोव वाळच्या देशांत खंय दूद वाळटलें आनी दूद आनी मोव कितें करता दूद आनी मोव कितें करता तुका म्हाका आमकां आमच्या कुडीक बरी भलायकी दिता. पूण आज आमी पुराय हें खालें पळय फास्ट फूड खावन खावन दूद कोणाक आपुट्टू दुदी मेळना तें खालें केल्यार खंय पिट्याचें आनी खंयचे बसून कॅमिकल बसून दितात मोवी मेळना असली मेळना. पूण देव भासयता ताजो मोग करतल्यांक. देखून ते कायदे आमी कशे पळयचे 4थ्या वळींत न्हू ऐक इस्रायला देखून आयक म्हज्या परचे इस्रायला सर्वेस्पोर एकलोच आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजांत. देखून ना दुसरें देव नात आमकां दुसरो कोणूच ना एकलोच. एका खऱ्यानी जा देवाक वडोली सांगलें मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत तुज्या सगळ्या तुज्या काळजांत सगळ्या तुज्या मनांत सगळ्या तुज्या सक्त्यान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तीन सर्वेस्पुरा तुज्या देवाचो मोग कर. खाली उलयल्या पावना बाय न्हू मोहनांती वडोली तें कंतार काडटाना सुरूचें कंतार बाबा रोशना सांगलें न्ही मोहनांत बापाची वळख काळजांत जेजूक जागो कुडींत पवित्र आत्म्याची सकत देणी कृपा आनी सगळ्यान तुजें जिवीत सगळ्या सक्तीन तूं बापा पुता पवित्र आत्म्याक वळखून ताजी सेवा करताय स्तुती करताय तर तुजें जिवीत सफळ. ही आज हांव तुका फरमायता. हें आतां काल सांगला मात न्ही वो उपादेश काल एक उपादेश इस्रायल प्रोजेक्ट दिल्लो तो उपादेश कसो आमी पाळीजे म्हणून मुखार ऐका. तुज्या काळजांत कोणसून दवरीचे खंय तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. परत लिटल लिटल ट्विंकल स्टार करनाका तुज्या भुरग्यांक परत्यान सांग. तू घरांत बसून आसतना वा वाटेर सोलो नासतना तू न्हिदताना वा उठताना ती तांकां सांग. परत परत प्रप्रथम पयलो आनी वरतो उपादेश नव्या तेस्तामेंतांत जेजून परतें उल्लेख केला. न्हिदतानाय उडास कर उठतानाय उडास कर. ती तुज्या हाताक बरी एक खुणा कशी बांद. तुका परत दिसच्या बरी उडास हाडच्या बरी तुज्या हातार एक खुणा तशी बांद. आनी तुज्या कपालाचेर एक श्रृंगार कसो उमकाव. देवाच्या उतरांचो श्रृंगार आसन तुज्या कपालाचेर. तुज्या घरच्या दारवंतांचेर आनी शहरांच्या दारवट्यांचेर. म्हळ्यार अर्थ कितें तुज्या आतांच्या ताळवेचेर पण दोळ्या मुखार सदांच आसूं तुज्या कपालार आरशा मुखार उबो रावल्यार तुका परत उडास येवं. तुज्या घराच्या दारवट्या मुखार भितर सरतनाच पयलें देवाचे उतार तुका तुज्या गमनाक येवं. आनी तशें केल्यार तूं कितें जातलोय सफळ जातलोय. पूण हें पुराय पाळच्या बदला गायच्या शुभ वर्तमानांत लोक कितें करना आसा मार्काचो शुभ वर्तमान आनी अवस्वर 7 वळी 1 ऐका. हें सगळें करच्या बदलाक लोक पुर्वजांच्यो रिती रिवाज्यो घेवन आज देवाक विसरून देवाचे कायदे विसरून जिवन आसा देखून तो तांकां तांची जिवीत सफळ जायना. ऐका मार्क चॅप्टर 7 वर्सेस 1 to 8 वयर कितें बरयलां पुर्वजांच्यो रिवाज्यो न्ही गी. आतां समाजांत हर एकल्यान आज कितें जाता पळय न्ही भास मुखार दवरल्या देश मुखार दवरला राष्ट्र मुखार दवरल्या संस्कृती मुखार दवरल्या जात मुखार दवरल्या धर्म मुखार दवरला. हांवें हाज्या पयलें सांगलां म्हज्या शिकवण्यांत आज देव जाला माती आमी जाल्या कुंभार. देव जाला माती आमी जाल्या कितें समजता तुमकां जाय जाल्यार बरी आमी देवाक करून दवरला. देव कोण कुंभार कोण माती कोण जेरेमियाच्या बुकान वाचला न्ही तुमी कुंभार कोण माती कोण. देखून आमकां सांग देवाच्या हातान घालची ताका जाय जाल्यार बरी कितें करूंक आकार दिवंक. पण हांगा पळय पुर्वजांच्यो रिती रिवाज्यो आनी कितें. एक पावटी जेरुसलेमांतावन आयिल्ल्या फारिसेवांचो पंगड आनी शास्त्रां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तवळ ताच्या शिसा मदले थोडे बश्ट हातांनी म्हळ्यार
हात धुयनासतना जेवतात पळय हें तुमकां समजायचें जाल्यार सारकें ऐका मागीर एक ल्हानसो दाखलो दिता हांव बसतात आनी ते खातले म्हळ्यार हात हात धुयनासतना धुयनासतना ते जेवतात. जेवतले ते तांणी पळयले. पळयलें फारिजेव आणि जुदेव सक्कडी आपल्या पूर्वजांच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान परतान परतान हात धुतले हात धुल्या शिवाय जेविनात. हात धुयनाशिवाय ते धुयनासतना ते जेविनातले पेंटेसला कोसोन आयल्या उपरांत नाल्ल्या करीत ते जेविनात. न्हाय नासतना ते जेविनातले आणि ते पाळटात तसल्यो हेर सभा रिवाज्यो आसात. वय मू अशें बरें करनी वय मू कितें फायदो कोरोना वेळा तुमी पळयलाय अशें कोण पळय परतून परतून गोश्टून गोश्टून आले गेल्यात मेल्यात त्या झोपड्यांनी रावन कोण पळय मेळ्यात आनी काताले रस्त्यार पडुल्ले काताले कोणी दिल्ले काताले ते उरल्यात वय की न्ही खंय बंबय खंयचे ते व्हडलें झोपडपट्टी धारावी झोपडपट्टींत कोरोना वरी कोणी मरोनात खंय पूण व्हडल्या व्हडल्या बंगल्यांनी रावुल्ले बरें बरें घोष्टून घोष्टून तोंड धुतले बरें बरें घोष्टून घोष्टून हात धुतले बरें करून ग्लावज घाल्ले मास्क घाल्ले आनी काले म्हणटात कोरोना येता म्हणून भायर वचनासतना भितर बसले तेत गेल्यात आज कितलें सत आसा पळया जेजू कितें सांगून खुशी व्हरता ऐका तशें जाल्ल्यान फारिजेवांनी आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केले तूं जेशीच पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक. एका काळार आमकां त्यो रिवाज आशिल्ल्यो न्ही ही सता हे मिस्तर गूट आमकां कळी जावचे पयलीं आमी पुरो कितें पाळून आसलें बॉम्बेन आतां आसा गी हांव खंयचेंय तें पाळूंक वचना वडोले बाबान हें केलो न्ही आतां सुरू जाल्या 9 दिसांची खंय ना कोणें सुरू केल्ली गी रीती रिवाज ती जोडार कितली सोबीत दिसतात परमळीत दिसतात सोबाय वाडटा सडटा पृथ्वेर न्ही गी कितली त्या फुलांचेर येवन पिसोळीं बसतात सुकणीं बसतात आनी की पृथ्वेची सोबाय न्ही गी फुलां ती हांसतात पळय फळां ती दलतात पळय ते वाळटा देवाची कृत्यां पळय मळबार सूर्य प्रकाशला पृथ्वेर उजवाड दिसता उठ मनशा तूं जागो तुझा रचनार तुका मेळ आज तुवें ताका मेळाचें ताणें तुका मेळाचें न्ही तुवें फुलां कान घेवन या कालें पोळां कान घेवन आनी कालें बकरे आनी कोंबे आनी कोंब्यो कान घेवन भाव भयण देखून सो आज आमी कितले सुटले हांव पळय आमकां कितें हाडूं का गी बॅगां बॅगां तुमी काल तुमची बॅगां मात कांद्यार घालून येतात एक एक स्त्रियो येतात काल त्या बॅगान तांकां गुत्तू थोडे फावटी हांवें चिंचे कांय वस्ते रे कांय कुवाळे कांय घालून हाडल्यात गे म्हणून बॅगांनी कितले हाळू जाले पळय आमी नाल्यार पयलीं पुराय आनी कितें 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 गे तें ह्या हाडीचे तें हाडीचे खानीक हाडीचे फुलां हाडीचे आनी फळां हाडीचे आनी घालें गोंया आनी कितें आसा थंय तुमी वचा ती फ्रांसीस सावेराच्या फेस्ताक वचा कशे सूट घालून येतात आनी एक एकले कितें बोतली हाडून येतात आनी कितें हाडून येतात व्हडल्यो व्हडल्यो बास्केटी हाडून येतात हांवें एक विडियो पळयल्लो आफ्रिकाचो बोकऱ्यांक सयत ओण हाडल्यात दुकरांक सयत ओण हाडल्यात आनी तो बिस्प बोकऱ्याक काडून घेवंक कश्ट जाता आसा म्हजे कडेन विडियो ताज्या परला खाली बोकऱ्याक आपडटा आनी म्हणटा आनी कोणाक आफ्रिकांच्या तूं वचय म्हणून हें पुराय न्ही भाव भयणीनो आज जेजू कितें सांगता ऐका मुखार पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो म्हणालो कापाट्यानो कापाट्यानो हें पुराय कापाटपण हेरांक दाखोवच्या खातीर हांवें हें हाडलें हांवें तें हाडलें म्हणून दाखोवच्या खातीर कापाटपण सहज तें इजाइया प्रवाद्यान तुमच्या विशयान प्रवाद कन म्हणलें कितें म्हळां ही परजा आपल्या वंटांनी मात म्हाका होगलाप जायते फुडें आमचे मागणे वंठांचेर मात्र काळजांत जावन ना भावार्थाचें जायना भावार्थाची प्रार्थना म्हणटा आमी भावार्थ नासतना खाली तोंडान उसारलेली भावार्थाची प्रार्थना केन्नाय बरोवन हाडची न्ही भावार्थाची प्रार्थना तुज्या भावार्थांतून उपजाची तुवें भावार्थ तुजो उसारीचो हांगा कशें म्हळ्यार तुमी उसारतल्या तशें कोणें बरोवन हाडलें आसा गे एका वस्ते रितीर वेळार हांगा आराधना वेळार एकल्यान बरोवन हाडला वस्ते रितीर पयले फावटी रितीर करची त्या भयणीन थंय बरोवन हाडलें वाचूंक सारकें जायना तिका वंठाची स्तुती म्हाका नाका म्हणटा तुमच्या वंठाची स्तुती म्हाका नाका तरी तांचें काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा काळजांत जागो आसा गे ताका तुज्या मनांत जागो आसा गे ताका तुज्या चिंतनांत उतरांत भोगनांत तुज्या हर एका करण्यांत जागो आसा गे ताका म्हणलें सवाल आमी जेजू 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 म्हळ्यार कितें जाता
माथेवास वंजेला वाचो 7:21-23 कितें म्हणटा ऐका. मॅथ्यू 7:21-23. म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून सोमिया म्हणटात तुमी. उलो मारता तो हरियेकलो सर्गीच्या राजांत रिगासोना. बागार जो कोण सर्गीच्या म्हज्या बापाची खुशी करता. बापाची खुशी कितें? बापाची खुशी कितें? आत्तां आमी आयकलें ताज्यो कायदे पाळीज ताका मानवाच्या रितीन आमी ताजे कायदे पाळीज. सोम्या म्हणटलो बचाव जायना. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें खरी शिकोवण म्हण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. पळया न्ही परतून तुमकां हांगा मनशाचे कायदे मेळटात की देवाचे उतार मेळटा? हांगा कायदे पाळूंक तुमकां हांगी सांगता आमी देवाचे उतार पाळूंक. देवान दिले कायदे म्हणते कितें दितात? मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्या. देखून मनशांचे खंयच्यो रिवाज आसल्या सोड सोडा बाव म्हणजे नाका त्यो आमकां तुका आनी म्हाका. आमकां देवाच्या उतरा विरोध कितें आसा खंयचेंच नाका. गलातियांना पयल्या पत्र वचो 4:8 न्हू आमी आयकता न्ही 10 पर्यंत. गॅलेशियन्स चॅप्टर 4:8-10. एक काळार तुमी देवाक वळखनासतना निजायकी देव नाही आसलेल्यांची सेवा करता. एका काळार आमी केल्या तशेंत वडल बाबा रोशना सांगल्या बरी आमी करतले. आमी वाटल्यो वेल्यात पोला वेल्यांत आमी उडयल्यांत आनी काले ते गोट्याक इमाजे उडोवच्या बदला खंयच्या चेडवाच्या माथ्यार उडयल्यांत. आसता तुमी पुरे खेळले आमी ते माथ्यार माळलेली जाल्यार ती चेडून ती केस उबे दिसते आले न्ही. ओकले बरी. पूण आतां तुमी